आज हंगा आम्ही आमगेले कुटुंब समेत मेगेल नणदांक मेगेल फ्रेंड्सांक पुरा घेवन येवन जावण फिल्म पळयलें. बारी खुशी जाली. हांव लेखिल्लें जावण म्हळ्यार खाजेर कसं नासतालें बा काणी म्हण लेखिल्लें मनांतू जाल्यार हांगे तर कळ्ळें ते जावणाक मस्त ताणी इम्पॉर्टन्स म्हण दिनी जाल्यार मस्त नमनारी हें केलां मना जनाल मन खुश केला मस्त एंटरटेनमेंट दिला. इथं म्हळ्यार आज काल लायफान तूं स्ट्रेस चड आनी ओट्टू बसून खंयचे कंपनीन तूं एक हांसून कोरून उरलो तितलें कोणाक पुरसत येना. 2 घडी हांसून काडी म्हण फुडें चुरियाल नाटक येयलें जाल्यार आत्तां कालांत ते साथ दिना. प्रत्येकल्यांक मुख्य कसं म्हळ्यार टायम पुरसत ना. त्या निमित्त घरांत जाल्यार तशीच ओट्टू बसून एक ಸ್ವಲ್ಪ पुरसतेर उरलो या हांसया आमगेले व्यूज एक्सचेंज करया म्हूण चित्ता भारी अप्रूप जाला. तशें देखून हांगा बीन आमगेले समाजा जनां सकट ओट्टू बसून हे सिनेमा पळोवन लायकून हांसून खुशेर घर कडेन गेलेलें म्हाका सार्थक म्हूण दिसलें. तशें देखून हे टिमाक तांणी मेन कसं म्हळ्यार कसने कष्ट सुख लाभ नश्ट पळयना नातिलें जनाक बरी एंटरटेनमेंट दिवका जनाने मनांत उडगास दवरून घेवका आनी खुशेर घर कडोवचका आनी 4 जाणांक हे विशय सांगका म्हळ्यार हातूंत भितर एक स्वस्थ समाज निर्माण जाता. इत्या म्हळ्यार हातूंत कसने दुख्खा विशय ना रोडची तसल ना आनी मनांत घर कडेन बेजार घेवनूच तसल विशय ना. पुरायच एक नमुने आतां आठवल्यार मना हास येता. तांगेलें ते एक सीन आठवतना करतना जोर हास येता. बदयची ते एक विंगड एक नमुन्याचे कॉन्सेप्ट म्हाका जोर हास येयलो. म्हाका तशें पक्कने हास येना जाल्यार म्हाका बारी हास येयलो. तसल परस सनसन घेवन तांणी लायक करून हास येयलां. तशें देखून आनी कसं म्हळ्यार आज काल अशी यंगस्टर्सान अशी एक वेंचर घेवचे जिकेची कश्टा विशय आनी हक्का जन टिकेट घेवन येवच्या पुरोची जाल्यार खंयचे रितीर व्हड रितीर जनां सहाय करता कोणाले आसता पळय कंपनीज की एक व्हड बिझनेसमॅन की गांवांत समेत आसाची तांणी पुरा लायक करून सपोर्ट केला री तांकां बुजाबल आयलें म्हणजे जाता आनीक लायक रितीर काडया आनीक लायक जनाक खुश तशें काडया म्हूण तांकां एक उमेद येता. तशें देखून कोणाक देवान दिला पळय तांणी खंडीतच तांकां हांकां हे सिनेमा सपोर्ट करता म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता. आनी हे पुरा हांवें हातूंत पळयलें रिव्यू पळयलें आमी कारवारांत येवन पळयताची आमी उडपांत येवन पळय तितू तूं दूर देखून येवन पळयत कसं नासा बा हे सिनेमान तूं म्हूण म्हाका एक डावट आयलें. आतां दिसता सार्थक म्हणून खंय देखून येवन पळयल्यार हिची सार्थकच तें तांतूं भितर कसं एक डावट ना. आनी हे सिनेमा विंगड गांवांत आमगेले देशा राजधानींत आनी पुरा कडेन वच्चो आनी बरी आमची गेल म्हणे कोण आमची गेलेत पळय तांणी पुरो पळोवंक हें आनी तशीच अमेरिका थंय पावो हाजी ख्याती चांगली रितीरी पुरा कडेनची स्प्रेड जावं म्हणून हांव देवाले मागून हे टिमाक मस्त रितीरी म्हगेले गुड विशस आनी म्हगेले शुभाशयू. ह्या फिल्मान म्हाका भारी खूश म्हळ्यार 2 यंगस्टर्स अक्षय नायक आणि सूरज भट्ट हांनी इनिशिएटीव घेवन एक टीम तांगेलें आनी पुरो चड आमगेले आर्टिस्ट तांणी पुरो ओट्ट करून हें फिल्म केलां. तांगेले हाजे आयडिया आनी ते फिल्म तितले शॉर्ट पिरियडार इतले लायक करून केल्लें आयकून म्हाका बारी खुशी जाली. हातूंत भितर आमगेले मुरुमुत्तू फेमस आमगेले कुळ्ळपुले टीम चेडूं तांणी संतोष आनी सतीशान केलां. तशें देखून तांणी नाटकान मात्र केलें तांणी म्हणलां आमकां हांत फिल्मां करची म्हळ्यार चिकेची नर्वस जाता म्हणून जाल्यार तिकेनी तांणी लायक करून केलां. आनी हांणी तांकां सिलेक्ट केलेल्याक हांकां तांतूं भितर कसने मोस ना तांगेलें काम तांणी भारी चंद करून केलां. तांकांय म्हगेले शुभाशय सांगूंक मनान हांव तांकां पुरो देव बरें करो म्हूण सांगता.